कोता आंबल्याचे सांसव सो हांवें चिंतलें आयज रेसिपी शूट करतलें. हेचे पयलीं रेसिपी घायलोली आहा पण न्यू कोण जॉयन जाल्यार तेंगे चोव नासतली न्हू सो तेंगे चोवपा जातली. सो रेसिपी हिंदीकूय चॅनलार शूट करता जितलें तुमकां शेअर करतलें. सो आमी तें म्हणल्यार नुस्तें उजरायता तें म्हणल्यार रेसिपी शूट करता. सो दाखयता तुमकां सांसव कशें करता तें हांव कशें करता तें शेअर करता. ओके आमल्यो घेयले. ओके मातशी पिड्यार जाली भायर मारपाची. आमल्यो घेयले आमल्यो वॉश करपाच्यो आनी मागीर ते हे कात काडून ताका गोड लावपाचें. ओके सो आमल्यो गोड सोय राय सांसव हे सोय उदी पिठो आनी चिली पावडर. सो पयलीं हेजी सोय कात काडून एका गोड लावन दवरपाचें 15 मिनटाचेर. सोय ओदीचो पिठो मिरसांगा पिठो घालून ओदीक घालून हेंगे पेस्ट करपाचो. ओके आनी कडी लिव्स. ओके कडी लिव्स तुमकां दाखोवना कडी लिव्स मागीर दाखयता तुमकां. आनी कडी लिव्स मागीर आतां सगळी साव काडले हांवें एक सगळी साल काडले. आतां न्हू गोड तुतून किसून न्हू गोड घालतले आनी कालयतले. ओके सो हांवें तेजे सोय घेयले आनी थोडेशें उदीक घायलां. प्लेन उदीक मिरसांगा पिठो आनी ओदी पीठ घायला आनी हेजी आतां पेस्ट करतली. ओके हेचे गोड घायला हांवें थोडेशें घायला गोड घायला हेचे आतां हे कालयतले आनी 10-15 मिनटां दवरतले. तें म्हणल्यार मसालो वांटून घेवपाचो. ओके गोड तुमकां जाय तितलें घालून जाता. मातशी आंबट बी आसा जाल्यार गोड सुबेज घाला. आमगे आमल्यो आहाय न्हू त्यो गोड आहाय सो तेका लागून गोड हांवें थोडेशें घेयलां. ओके गायज अर्दे वर जाले लावन दवरल्या. हांडी गेल्यार थोडेशें तेल आनी कडी लिव्स गॅसीत घालायता. सो गायज हेचे कडी लिव्स घायल्या तेल घायला मातशें भाजपाचें. उदीक घायला तितून मिक्सराक उदीक हें केला आनी घायला. आतां तितून हें घालपाचें सगळें शिजले उपरांत दाखयता तुमकां. धांपून दवरता शिजोवन. गोड घायला गोड आहा न्हू तितून तें घायला तितून हांवें उदीक घालूं ना फकत मिक्सराक मातशें लावन उदीक घायलोलें. आतां तें बरें शिजोवन दवरपाचें. चड उदीक घाली जाल्यार पातळ जाता ताका लागून शिजोवन तें आतां आडटलें. गायज हेचें शिजोवन दवरलां स्लो गॅसीर धांपून दवरलां. हेजेर उदीक सुंटा ताका लागून थोडें उदीक घालूंक जाय नाजाल्यार पातळ जाता. सो आतां हें आटोवन दिया मागीर दाखयता तुमकां जाल्या उपरांत. गाइस आप लोगों ने देखा रेसिपी. ये रेसिपी है गोवन सांसव रेसिपी लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए. आपको पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट और अभी तक किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना चैनल. आपको गोवन कौन सा रेसिपी चाहिए वो भी बताना. मैं लेकर आने के लिए ट्राई करूँगी. ओके टिल देन बाय.